Special children have their own special abilities. All they need is a boost and a platform to showcase their talents, Art and Culture Minister Govind Gavde said. He promised that the department will give them all the facilities and support needed. Sanjay School has organized a painting exhibition cum sale in Kala Academy Art Gallery. This exhibition was inaugurated by Art and Culture Minister on Monday. The school has displayed the paintings from their all four centers. Students had been working on their paintings for past 2 months under their art teachers. The exhibition cum sale will be open to public for 4 days. ह्या भुरग्यांनी एक चॅलेंज घेतली आशिल्ली खरोखर म्हणल्यार ह्या भुरग्यां भितर एक टॅलंट आसा आनी टॅलंट एक्सपोज करपा खातीर खंय तरी प्लॅटफॉर्म जाय आनी तो प्लॅटफॉर्म म्हाका दिसता संजय स्कुलान आज तांच्या खातीर उपलब्ध करून दिल्लो आसा कला अकादमी अशा तरेच्या भुरग्यांक सगळ्यांक सातत्यान तेंको दीत आयल्ले आसा आनी तेका मुखार दितले म्हणजे ह्या सगळ्या भुरग्यांक एकूच मागणी आसा की घडये एखाद्या वेळान देवान आमकां एक अशे तरेच्या हे लायफ दिलां आसतलें पूण त्या हेचेर आमी प्रतिकार करून मुखार वचप हें अत्यंत महत्वाचें आसा आनी तुमी मुखार वतली अशी आशा व्यक्त करता आनी आशा व्यक्त करता आसतना जिद्द आनी चिकाटी आनी कसलेंच आपूण अशे तरेच्या हितून भितर संवसारां भितर जल्माक आयलें अशी खंत न प्रगटना आमी कितें तरी नवें कितें करून दाखयतले अशेंच हे भुरग्यांनी मुखार वचचें की तुमी जेन्ना पेंटींग विकतें घेतलें तेन्ना जो ज्या भुरग्यान हे ही कला हांगा सादर केल्या न्ही ताका दिसतलें की आपणें खरेंच बरें पेंटींग केलां आनी ताका मार्केटान वालोर आसा म्हणजे लोकांक ती पेंटींग आवडटा आनी ह्यान फुडें सुद्दां आपूण जर अशा एग्जिबिशनान जर पार्ट घेतले जाल्यार आपले पेंटिंगाचो तो खप आसतलो आनी दोज पेंटींग कूड मेक हीम इकॉनॉमिकली इंडिपेंडंट अल्टिमेटली कशें आसा की पेंटींग कळ्ळें आमी सगळें बरें म्हळें आनी मागीर घराक वचून न्हिदलें जाल्यार कांय जावचें ना त्या भुरग्यांक आमकां एक फक्त सिंपथी न्ही तर एम्पथीची गरज आसा म्हणून हे पेंटींग्स विकत घेवन आमी तांकां आदार किंवा आमी तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय हा व्हिडिओ जर्नलिस्ट श्यामचारी इन पणजी.